आता चल व्हायचं काय ना वाटतं. अरे ते भोसक्यावान आपण घेतल्या सगळ्या सायली तो आम्ही होत ना ते संडासाचे होते राहून द्या आय वॉर्ड नंबर 20 गांवचो वाडा हांव त्या वाड्याचो कावन्सिलर. आज एक दुर्घटना अशी घडली. थंय एक प्रोजेक्ट येता. त्या प्रोजेक्टाक सगळ्या वाड्यावयल्या लोकांचो ओपज आसतना ताका लायसन अलाउड केलें. ज्या जाग्यार ताका लायसन अलाउड करपाची एरियाज न्हू ती. जो प्रोजेक्ट जर घालता जाल्यार तो रस्तो कमीत कमी 8 ते 10 मीटर जाय आशिल्लो. थंय ते सायडीचेर रस्तो जो आसा पळय तो 2.5 ते 3 मीटर रोड आसा आनी तो प्रोजेक्ट एप्रूव जावंक शकना. सो हांव गेली 2 वर्सां सांगत आसा. रिटर्न कंप्लेंट सुद्दां घातलेली आसा वाड्या वयल्यांनी. पूण ते कंप्लेनीन तेणी कांयच एंटरटेनमेंट करूंक ना. आयज पासून तिथे कांयच एक्शन घेवंक ना. आमचे रेजिडेंट ऑफ गांवचो वाडा सगळे जाण गेले थंयसर. खंय चेअरपर्सना कडेन गेले पूण काय ना अशेंच करया पळोवया अशीच उतरां दिली. चीफ ऑफिसराक मेळ्ळे तशेंच जालें पूण कांयच करिना. आयज म्हाका थंयसून एक कंप्लेन आयली की सगळ्या लोकांनी सांगलें की थंयसर सोंपी टाकी फोडली तेंच्यांनी काम करता आसतना आनी ती सगळी घाण रस्त्या वरसून औदुंबराचें देवस्थान आसा पळय ते पायणीसून ते तशें येयलें घाण. आनी सकयल 2 बांय आहा. ते बांयन तें सोंपीटाचें उदक गेलें. घाण गेली ती आनी लोकांची सगळी धांदल जाली. सो म्हाजो कायंड रिक्वेस्ट चीफ ऑफिसराक चेअरपर्सनाक की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन तेचें तें लायसन रिवॉक करचें आनी नेसेसरी एक्शन तेचेर घेवची. जे करतात ते फीट ना, कायद्यान बसन ना. पूण तेंच्यांनी ते कायद्यान बसयले. कशें बसयले हें तुमकां खबर आसतलें. कायदे तांकां जाय तशें ते कायदे करतात. तेन्ना हेचेर सगळ्या ऑथॉरिटींनी बेगींतल्या बेगीन इन्स्पेक्शन करचें. हांवें कितले फावटी सांगलें इन्स्पेक्शन करा आनी तेचेर रिपोर्ट करा पण कोण आयकना. आनी आयज ही परिस्थिती जाली. फाल्यां पावसान आनीक घाण येतली. ताका जबाबदार कोण? ते कोण हें करतलो? आयज जर करिना जाल्यार फुडें खूब धांदल आसा. आनी हेंच प्रकरण न्हू सरावंडींग सायटीक सगळें फिलींग करून फ्लड येवपाची परिस्थिती आसा. आतांच उदक भरोन थंयसर फ्लो जाता रस्त्याच्या मदेगार. पूण कोणूच आयकून घेयना. कितले कंप्लेनी केले, रिटर्न कंप्लेनी केले, कावन्सील मिटिंगेक काडले, कोणूच एक्शन घेयना. इवन तेन्नाचो चीफ ऑफिसर आशिल्लो सावळ म्हणून तेणी ऑर्डर काडली इंजिनियरांक की वचोन तुमी इन्स्पेक्शन करा आनी इमिजिएट विथीन 7 days आपणाक रिपोर्ट सबमीट करा. पूण टील टुडे रिपोर्ट सबमीट करूंक ना, कांयच सबमीट करूंक ना. कितें मनमानी कारभार चालला हांगासर. हांव नको म्युनिसिपालिटी कोण चलयता आनी कितें चलयता ती. कावन्सिलान अंधारान दवरून हें सगळें काम चलता. तेन्ना शक्यतो लोकांक त्रास जावचो न्हू हेचेर कितें तरी उपाय काडा आनी
बेगीतल्या बेगी सोल्युशन काढून हेचेर एक्शन घेवपाचो प्रयत्न करा. म्हजो रिक्वेस्ट. आनी हांव काय हेच्या फुडें काय करूं शकना, कित्याक काम म्हाज्या हातींतलें न्हू. वाडेश्री एक्स कावन्सिलर हांगा कंट्रॅक्शन जाता, आमच्या वाड्या वयल्यान कांय कॉम्प्लिकेशन ना, पण प्रत्येक वेळा अशें की आमी सहन करता, आमच्या वाड्या वयले सहन करता. हांगा एक देवस्थान आसा, ते सारकें इतलें देवस्थान की अदुंबराचें देवस्थान, म्हणजे तुमकां खबर आहा थंय बुरशें चलना. आतां पळय हेंच्यांनी हें फोडलें टांकी, सेप्टीक टांकी वयर, ते सेप्टीक टांकीचें उदक सारकें देवळान गेलां, तशें ते बांय कडेन गेलां, प्रत्येकाच्या घरांनी गेलां. हांगा सकयल रावता विजय बिके, तेजे आमचो वाडो आख्खो स्टार्ट जाता हांगाल्यान, पण तेंच्यांनी कोण विचारना म्हणून हें सदांच चालू जावप. आपलें प्रोविजन करून बाकीचे फुडले. आयज तेणें बोर्ड मारला, तो आमकां दिसना कसलो बोर्ड मारला तो. बाबा वयर आनी कितें विलाज येतले. आयज 2 टांके फोडल्या म्हणटा ते सेप्टिकाच्यो. हेच्या वयर कितले टांके आसतल्यो हे पयलीं प्रोविजन पळोवपाक जाय, मागीर फुडें हात घालपाक जाय न्हू. आतां पळय सिबेज हे रस्ते फोडटात ते फोडटात, ते वयले फोडटात. शेतां तशीं, शेतान आतां शेतां पळय आतां उदक वयतलें म्हटल्यार सगळे शेतां बुडयला. हांव कॉन्सिलर आसतना हांव वाड्यार कोणी सांगोनी एक कायल माती घालूंक दिवन नासलें हांवें. आयज पळय जाल्यार पुरी शेताची शेतां बिल्डिंगा जाल्यो. कित्या खातीर? पयशे ना गव्हर्मेंटा कडेन, काय कोण तरी घेवन खाता आनी फाटल्यान बोबो मारता आपणाक खबर ना म्हणून. प्रेझेंट कॉन्सिलराक आमी केन्ना उलोवंक ना. आयज तूं शूटिंग काडशीत, हो पॉयंट तो पॉयंट मेळून दाखयता, कोणायकूय विचार वाड्या वयल्याक. बॅक पोवन दुखता, थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम जाला, कारण आमी विचारना म्हणून जाता आमचे अन्याय जाता. कॉन्सिलराक विचारल्यार फुडल्या वाड्या वयले कितें सांगता, कपेल काडून आपले वाडो न्हू, आपली वोटर न्हू, अशें केन्ना आसता. MLAकूय होच वाडो, कॉन्सिलराकूय होच वाडो. इलेक्ट जाता थंयसून तेजो वाडो स्टार्ट जाता. आमी केन्ना करूंक ना. हेच्या पयलीं खूब कॉन्सिलर जावन गेले. आमी पळयताले पळय तेन्ना गांवचऱ्यान एक ग्रिनरी आसली, शेतां भाटां आसात, हांगा प्रत्येकाची बांय आसा. पण आयज आमी पळयता की म्हाका दिसता तारी कडल्यानसून हांगा ही फर्स्ट कमर्शियल बिल्डींग येता. कोण डेव्हलपमेंट करता ताचेर आमचें व्हडलेशें कांय ना. आमी तांकां सांगलेलें की बाबा तुमच्या मर्यादीन करा. आतां ज्या तरेन काम चालू आहा तेजे तरेन प्रिकॉशन घेवपाक जाय. आतां ही बिल्डींगचे प्रॉपर्टी वयर मेरेन पावल्या आनी वयले पयलीं जे बिल्डिंगी आसात तेंच्यो टाकयो आहा खंय, ते ह्या इंजिनियरान खंय खंय टाके ते पळोवंक जाय. आयज JCB लावन तो टाकी फोडल्या आनी ती टाकीचें उदक हांगा आयल्या, उदक देवळांच्या पोतान शेतान आनी लोकांच्या घरांनी गेलां उदक. आतां म्हाका कितले जाणां फोन येयले, हांव आयला हांवें आतां पुलिशीक कंप्लेंट दिल्या. आनी हेचो मुद्दो कितें, आतां तुमकां खबर आहा की फाटल्या दिसांनी तारीकडेच्या लायनीर सुद्दां जे फिलिंग चालू आसा, लँड फिलिंग चालू आसा, लँड माफिया चालू आसा, तेंचेर आमी कंप्लेनी दिल्या. कंप्लेनी करून डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारान तेंचेर रिस्टोर म्हणून सांगल्या, कंप्लेनी घातल्या. पण आयज आमी पळयता की ते हे आसा पळय माती भरल्या पळय ती अजून ट्रकाचे ट्रक वतीत आसा, तेचेर कांय कोणाचो लक्ष ना. खंय कॉन्क्रीट जंगल येता, जी आमची मानस बिनस आहा पळय ती सगळी पॅक जाल्लेली आसा. आनी फाल्यां हे हांगा कसलो हे व्हाळ आनी बंद जातले पावसान कितें खबर ना. पण आतां हांवें चीफ ऑफिसराकूय फोन मारलेलो. चीफ आमचे डॉक्टर नूतन आमची बिचोलकराकूय फोन मारलो. तिका सांगलेलें ती म्हणटा कावन्सिलराक सांग आनी आपूण एक्शन घेता. पण हेच्या पयलीं कितले जाण चेअरमॅन जाले. आमची म्युन्सिपाल्टी आहा ती फक्त रंगीत खुर्ची खेळटा आपली, कळ्ळें. कारण हेंचे एका वर्सान हेंचे चेअरपर्सन चेंज जायत असतात, आपल्या भितून ते एडजस्टमेंट करतात, पण हेंचो कांय लक्ष ना. आमचो कावन्सिलर आहा तो केन्ना भायर सरना. रोड सगळे खड्डे पडलेले आहा. कावन्सिलर म्हणटा की आपूण कंप्लेंट दिली, आपूण हे केला ते केला. तुज्या घराच्या कुशीकूच जे लँड माफिया आनी जी शेतां भरल्या पळय ती तुका दिसना. ते तितून एक्शन घेवपाक जायना. आतां म्हाका दिसता गरज आसा की हांवें सगळ्या आमच्या वाड्या वांगडा हे करतलो आनी म्युन्सिपाल्टी आनी मामलेदारा कडेन आमी वचून एक धडक मोर्चा वचून तांकां जाप विचारूंक जाय हेचेर कंप्लेनीचेर कितें जालें म्हणून. आनी जेन्ना अशें तुमी कन्स्ट्रक्शनाक लायसनाक दिता तेन्ना सुपरवायजर कोण करतात, खंय बाबा इतले दोंगर खणल्यात काय जी माती खणटात, जी झाडां बेडां मारतात तुमी, तेजेर लक्ष तुमचो कितें आहा तो म्हाका कळपाक जाय. अरे हांगा अचानक अशें उदीक येयलें की बसला थंय वास येता पळोवंक तर पळयता दारांतसून आमकां भायर सरपाक मेळना. आनी इतली घाणीचो वास पळय सांगपाक आमी धाकटे आसतना आजून हे व्हडले जाले 50-55 वर्साचे, केन्ना अशें एक थेंब येना गिमान. पावसाच्या दिसाचे एक नॅचरल हे ते ओके, तेका प्रॉब्लम ना. तांकां 10 फावटी हे कन्स्ट्रक्शन चालू आहा तांकां 10 फावटी आनी पयलीं बंद करूंक लायिल्लें उदीक, तेन्ना तेंच्यांनी बंद केलें. पूण आतां अचानक हे संडासाच्या देवळाच्या दारांसून लोकांच्या घराच्या दारांसून
बांय कडेन पावले जे आख्खो वाडो 20-25 घरां उदीक पियेता हेजेर कितें तरी जावंक जाय न्हू फुडें. आनी दुसरें म्हणजे आतां पावसाचें सिजन ना. फाल्यां सकाळीं ती ड्रेन लायन बी खंयसर सोडटले कितें सोडटले आमकां कांय खबर ना. हे घरां बांदतले आनी वयतले. आमी विचारतले कोणाक फुडें, कोणाक विचारपाचें फुडें आमी. हे बांदतले घरां इकतले फ्लॅट वयतले आनी त्रास हे आमकां. देवळाच्या दारांसून संडासाचें उदीक, बांय कडेन संडासाचें उदीक, फुडें कोणाक विचारतले. कौन्सिलराक सांगून धाडले, कौन्सिलरान एक मनीस येयलो तो पळोवन गेलो. आतां पळोवया कितें करतात ते कोण.